तुम्ही जाणा पणजेच्या काळजान पोर्तुगीज काळावयली उदकाची टाकी आसा म्हणून पोर्तुगीजांनी खूप कितें वायट केला, मात ते उदक वाचोवपाच्या बाबतींत खूप हुशार आशिल्ले। पयलीं लिसीव नावाचें एक इन्स्टिट्यूशन आशिल्लें जंय उच्च शिक्षण मेरेन वर्ग आशिल्ले। ताच्याच सायडीन कांय मेकळो जागो आशिल्लो आनी पणजे लोकांची सतत गर्दी आसताली। पोलीस म्हण, आर्मी म्हण आनी हेर लोकूय देखून तांकां उदकाची सोय करपा खातीर म्हणून ह्या मेकळ्या जाग्याचेर एक बरी व्हडली अशी टाकी तांणी बांदिल्ली। ह्या टाकयेची खोलाय आनी रुंदी बरीच आशिल्ली। हाचे आर्किटेक्चरल म्हत्व समजायतना हिस्टोरियन संजीव सरदेसाय म्हणटात, ही टाकी खूप विचार करून बांदिल्ली आसा आनी ताच्या कुशीक कंपार्टमेंट करून बाथरूम बांदिल्ले, जंय लोक येवन न्हाताले आनी आपले कपडे धुताले। मात गोंय मुक्त जाल्या उपरांत हाचो वापर कोण तरी लिपून रावपाक करताल्याचें आपल्या नजरेक आयिल्लें अशेंय तांणी म्हणलें। मात आतां ही टाकी मोडपाक पावल्या आनी तातूंत पयलीं भशेन उदक एकठांय करपाक मेळपाना। ही टाकी आसा म्हणून लेगीत आतां कित्येक जाणांक खबर आसपाना अशेंय ते म्हणटात। ही टाकी पणजेच्या काळजान आसा, मात जशें काळीज आमकां दोळ्यांनी दिश्टी पडना तशेंच आतां ही टाकी कोणाक दिश्टी पडना। ह्या टाकयेचें खूप म्हत्व आसा। जर ही टाकी परत बांदली जाल्यार पणजेच्या कित्येक गार्डनांक हांगाचें उदक पावोवपाक मेळटलें, जाका लागून ओपाचो भार थोडो कमी जातलो अशेंय संजीव सरदेसाय म्हणटात। आमी जर अशें पळोवंक गेले जाल्यार हे पोर्तुगीज म्हणून आशिल्ले न्ही, तांणी खूब कितें कितें वायट केलां आनी ताजेर खूब टिकाय जाता, पूण तांणी जें कितें बरें करून दवरलां न्ही ताजेरूय आमी मातसो दोळो घाललो इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट। आनी तातूंत तांणी घरां बांदलीं जी 300-400 वर्सां पासून अजून पासून सामकी घट्ट आसा। तांणी उदकाचेर खूब भर दिलो, उदक कशें सांचोवन दवरचें आनी ताचो यूज करचें, जाका आमी आज इंग्लिशीन म्हणटा वॉटर हार्वेस्टिंग। मेळटा ते बुराक मारले नाल्यार उदक दवरलें आनी ताका वॉटर हार्वेस्टिंग म्हणटा, पूण तांणी ते प्रॅक्टिकल युजा खातीर केले। एक म्हणजे आतां आग्वाद फोर्ट, आग्वा म्हणजे उदक, तातूंत तांणी फोर्टाच्यो वण्टी व्हडल्यो करपा खातीर भितरल्यान एक व्हडली क्वॉरी बांदली आनी क्वॉरी तांणी ती यूज कशी केली, तातूंत रेन वॉटर भितर हार्वेस्टिंग उदक दवरपाचें आनी ते मागीर ते बोटी येताल्यो पुर्तुगालाक खंय तांकां तें पिवंक दिवप, कारण यू कांट ड्रिंक सॉल्ट वॉटर, यू हॅव टू ड्रिंक फ्रेश वॉटर। तशेंच राशोल सेमिनरीन तांच्या मदीं भितर व्हडली टांकी बांदली आनी तें उदक केलें। कित्याक तर एक किल्ल्याच्या बांदकामान भितर एक सिक्रेट आसता, म्हणजे तुका जेवण ना जाल्यार जाता पूण उदक हें जायत आसता। पूण उदक हें ते कशें करून प्रोटेक्ट करून दवरताले आनी एनिमी तातूंत भितर पॉयझन करताले, त्या खातीर ते पयस दवरताले, धांपून दवरताले। पूण उदक इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट। आज जर आमी गोंयान आसा अशें म्हणटात की सरस्वती रिवर जो आशिल्लो तो ना जालो, उदक बंद जालें आनी त्या उदकाक सोदाक लागून अर्दे लोक हांगा पावले, आमच्या गोंयान पावले अलोंग द वेस्ट कोस्ट, आनी थोडे गंगेच्या तीरा पासून ब्रह्मपुत्रेच्या तीरा पासून ते गौड प्रांतान पावले, म्हणजे बेंगॉल आनी मागीर ते हांगाच आयले। पूण उदक इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ही ताजी व्हॅल्यू ऑफ वॉटर हें पोर्तुगीजांक सामकें कळून आयिल्लें म्हूण तांणी सांताक्रूज म्हणटा थंय बांद बांदून बंडवळ म्हणटा ती तयार केली, जी रेन वॉटर थंय उरून जे पळय शेतकामांक अशें म्हणटात रेकॉर्ड आसा की 60% चड वाडले म्हणून शेतकाम, कारण जेन्ना तांकां उदक नाशिल्लें तेन्ना तांकां उदक मेळ्ळें। तशेंच तांणी पणजे आल्तिनाचेर म्हणजे आज जी पणजे चर्च आसा तिच्या दाव्या वटेन वयर ज्या जाग्याचेर गोंयचें एक सामकें नामनेचें एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन आशिल्लें, लिसेव म्हणटा तें, लिसेव द आफोंस द अल्बुकेर्क हें नांव ताचें, मग तो तांणी बांदलो आनी थंय अप टू हायर एज्युकेशन यू कूड स्टडी। पूण तांणी कितें केलें, ताच्या कुशीक म्हणजे वेस्ट सायडीक पश्चिमेच्या दिशेन एक थंय जागो आशिल्लो आनी लिसेवाच्या फाटल्यान आमची पणजे सिटी, पणजे सिटीन लोकूय आसताले, हमालूय आसताले, पुलिसूय आसताले, तांकां कपडे धुवपाक कितें करपाक कितें तरी एक सोय जाय आशिल्ली म्हूण तांणी एक व्हडली टांकी बांदली आनी ही टांकी
जी पयलींचे SS डेम्पो कॉमर्स आशिल्ले ताजे सामके समोर आनी हायकोर्टाच्या बिल्डिंगेच्या लेफ्ट म्हणजे ओल्ड हायकोर्टाच्या बिल्डिंगेच्या फाटल्यान आसा, वेस्टाक आसा ती. थंय तांणी ती बांदली आनी तातूंत भितर अशें म्हणटात, आतां हाका म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन सारकें मेळना की बंडवळचें उदक थंय हाडून दवरताले पॉसिबली, आनी ती फुल्ली बंद आशिल्ली आनी ताका इतली तांणी आर्किटेक्चर इज सो ब्युटिफायड जावचें न्ही म्हणून तांणी सायडीक तांणी ओपनिंग दवरलेलें अर्दी अर्दी पायपां घालून. आनी हें उदक अशें म्हणटात की पणजेचे लोक पळय आसात ते येवन व्हरताले, कारण पणजे तितली व्हडली सिटी नाशिल्ली ती. पूण वॉट इज इंटरेस्टिंग देर की ताज्या कुशीक ल्हान बाथरुमाचे कंपार्टमेंट्स मेळटा. तर जेन्ना हांव पयलीं गेल्लो आनी फोटो काडिल्ले थंयचे, तेन्ना म्हाका लोकांनी सांगले, थंय जाणटे म्हाका ते मेळ्ळे ते, की पोर्तुगीज टायमाचेर हे जे पुलीस आशिल्ले, मिलिटरीचे लोक आशिल्ले म्हणजे लोअर लेवल, ते हांगा येताले, आपणाचे कपडे धुताले, न्हाताले आनी वेताले. दॅट मिन्स ही टाकी जी बांदिल्ली वॉज फॉर द पब्लीक टू यूज. आतां ते कशें करताले, कोण कंट्रोल करताले ताजेर चड कांय मेळना, पूण मातशी स्टडी केल्यार मेळटली. बट उदक इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ही टाकी जी आसा ते टाकयेन म्हाका तरी अशें दिसता, दिस इज माय पर्सनल ओपिनियन, की ही टाकी आफ्टर लिबरेशन गेल्ल्या एक 20 वर्सांक ती इतली मोडकळीक आयिल्ली की तिजो उपयोग फक्त कोण तरी भितर वचून लिपून रावपा खातीर करतालो. कारण हांवें जेन्ना पळयल्लें तेन्ना ताका एक अशी झाडाच्या खांदयाची एक निसण करून थंय देंवपाक चडपा खातीर ती भितर लायिल्ली म्हाका दिश्टी पडिल्ली. पूण भितर उदक उरना भितर, कारण ती तितले ताजी कॅरूच घेवंक ना आनी ताका क्रॅक पडून ते सगळे झिरपून भायर वता. पूण आज पासून तो एक जागो असो आसा की त्या जाग्याचेर ती जर काडून थंय सुद्दां, नाल्यार आतां ती परती काय बांदूंक जावची ना, इट इज नॉट पॉसिबल, पूण त्याच जाग्याचेर तशीच जर एक व्हडली टँक बांदली, इट कॅन बी ऑफ गुड यूज. कारण हे पणजे म्युनिसिपल कावन्सिलाक इतलीं गार्डनां आसा, 28 कितें गार्डनां आसा तांची. एटलिस्ट थोड्या तरी गार्डनांक भितरल्या उदक व्हरून दिवपा खातीर आमच्या ओपाच्या उदकाचेर तितलो कमी लोड येतलो. बांयो आशिल्ल्यो आमच्यो इतल्यो 8 काय कितल्यो बांयो आशिल्ल्यो, मेजर बांयो, भितरल्यो आतां फक्त 3 काय 4 बांयो उरल्या इन पणजे. पूण त्यो आतां तातलें उदक पिवपाचें ना, कारण बिकॉज ऑफ पोल्युशन, बिकॉज ऑफ सिपेज, टॉयलेटाची सिपेज बी ते आतां पेड्डा जाय. बट दीस टँक इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, फॅन्टॅस्टीक फोरसायट पोर्तुगीजांची. पूण आज ती पणजेन काळजान भितर आसा, पूण जशें आमकां काळीज दिश्टी पडना तशी ही टाकी आमकां दिश्टी पडना. आनी काळीज जशें इम्पॉर्टंट एका ह्युमन बॉडी, तशें ह्या उदकाची टाकी ऑल्सो इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी ताजेर वॉटर वर्क्स डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाची खूब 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 गरज आसा. त्या टाकयेची खोलाय एक मेझनायन फ्लोर आसा, तेजी हायट आसा आनी ताजी ऑलमोस्ट अबाउट 20 ते 25 मीटर बाय 20 ते 25 मीटर अशी लांबी आनी रुंदी आसतली. खूब म्हणजे हातूंत खूब उदक उरतलें, खूब उदक थंय दवरूंक जाता. आयदर ओपाचें उदक येता तें स्टोर करूंक जाता, नाजाल्यार इफ ताका जर प्रोविजन करीत जाल्यार जशें आग्वादाचेर भितर एकूय झर ना, 2.37 मिलियन क्युबिक लिटर्स ऑफ गॅलन्स ऑफ वॉटर हें फक्त पावसाचें उदक एकठांय जातालें. तशें ह्याय टाकयेन पावसाचें मातशी केअर घेवची पडटली, कारण मलेरिया, डेंगू तातूंत भितर जावचें ना. भितर जर नुस्तीं सोडलीं जाल्यार नुस्तीं खुशी, आमी खुशी. बट आतां आमी थंय गेल्ले पळोवपाक, उदक आशिल्लें आनी थंयच्या शेजाऱ्यांक विचारलें, ती म्हणटा खरीच गरज आसा केअर घेवपाची. कारण थंय पळयलें सर आमी, जाल्यार ते म्हणटा थंय जनावरां पडलीं जाल्यार काडपा मेळना, कित्याक तेंच्यांनी खूब अशें एक्सपिरियन्स केला की जनावरां पडलीं तर ते मरता. आतां सद्या सुद्दां उदक पयलां आमी थंय आसा, बट हे उदक तरी सांठून उरता सर. सो थंयच्या लोकांचें म्हणणें आसा की जळारी जाता आनी कोण कितें पडत आनी ते थंय कोसळपाचें पोजिशनान आसा. हेचेर कशें हें करचें पडटा? पळय, त्या जाग्याचेर खंयच्याय जाग्याचेर एक्चुअली आज ते पेडण्यान आसूं नाल्यार ते बिचोलेन आसूं नाल्यार खंय, होच प्रॉब्लम आमकां येता
की खणी मारलेल्यो आसा चिरे काडपा खातीर, तातूंत उदक भरता आनी तातूंत मनीस एज वेल एज जनावरां पडून मरतात. फक्त पडना फुडें आनी कोण मरना फुडें आमकां जाग येता. कोंकणीन एक आमची इनटेंजिबल हेरिटेज आसा. ती हेरिटेज कितें? दिसले मोडे आयले रडे म्हणून. बाबा तें दिसतकच आमकां मागीर रडूंक येता. आज पणजेन आमच्या झाड पडून एक चली मेले, पूण ते झाडां इतली पडपाची आसा ही पयली कट करपाची आमचे कडेन ना. आनी हाका मेन रिस्पॉन्सिबल आमी. आय टेक ऑल्सो रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर माय सेल्फ. हांव लोकांकूच बोट दाखयना, पूण लोक जेन्ना आमकां लिबरेशन मेळ्ळें, फ्रिडम मेळ्ळें, फक्त आमी गोंयच्या लिबरेशनाक तासतात, पूण ताजो जो पळय आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमकां मेळ्ळी ती आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी वी आर नॉट फुलफिलींग. आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक म्हणटा? आतां ह्याच टाकयेचे घ्या. जर त्या टाकयेन भितर कितें जनावरां पडटा जाल्यार ही एरिया आसा ती बेवारस, ताका वॉर्ड कावन्सिलर कोणूच ना. लोक फक्त थंय वचना फुडें उलयतात, पूण आपूण जावन येवन त्या वॉर्डमॅनाक घट धरून, वॉर्डाच्या कॉर्पोरेटाक घट धरून हाडून ती निवळ करपाक लावपाक प्रेसाक आफया. जर तुमचो कावन्सिलर कांय करना जाल्यार लेटर बरोवन हो तुमकां तुमचो हक्क, तो जर हक्क तुमी बजायनात जाल्यार मागीर ताजेर क्रायींग ओवर स्पिरिट मिल्ट म्हणटा ताका, ते मागीर ते डेंगू जालो, मागीर हे जालें, आपणाचे माजर मेले, कुत्रो पडलो, हेज नो मिनींग. आमी पणजेच्या कॅपिटलान रावता, आमी खंयच्या एका झोपडेन भितर आमच्या एका जंगलान रावना. सो तुमचे कडेन सगळें आसा, पुलीस स्टेशन आसा, म्युनिसिपालिटी आसा, कलेक्टर आसा, वचा तांचे कडेन. आमी जर वचचे ना जाल्यार कितें जातलें? आनी येस, तांचो जो भंय आसा, आय टोटली एग्री. तातूंत भितर आपणाचे मनीस पडूंक जाता. इनफॅक्ट हांवें पळयल्लें आसा, म्हजे कडेन फोटोय आसतलो, की ती घरांत पयली घाल्ली आसा पळय, ताका इतले भाले कशे आसा थंय, चुकून सुद्दां मनीस जर थंय पडलो न्ही जाल्यार ताच्या भितर आंगानसून भितर वतले ते, इतले सामके शार्प आसात. आतां फोटो आसा जाल्यार म्हाका खबर ना, म्हणजे आसूंक जाय, हांव तो धाडून दिता तुमकां जाय जाल्यार. बट द मेन थिंग इज दॅट लोक फक्त कितें जायना फुडें उठतात. दॅट इज रॉंग. म्हाका कितले जाण लोक सांगता, अरे तूं कित्याक तकली फोडटा ह्या हेरिटेजाचेर काय म्हणून. तर हाका एकूच आन्सर आसा, जो पर्यंत आमी आमचे गोंय राखचे ना, आमी आमचो वाठार राखचे ना, आमी आमच्या वाठारा बद्दल शिकचे ना, तो पर्यंत बोट दाखोवन आमच्या गोंयाचे पाड जाले, हे मिनिस्टर हे करता. सॉरी, आय एम नॉट रेडी टू इवन लुक एट द मिनिस्टर. म्हणजे मिनिस्टर पळय आसा न्ही, तांचें काम फक्त सायन मारपाचें. आमचे कडेन जे बॉडीज जिल्ले आसता, कॉर्पोरेटर बॉडीज आसता, म्युनिसिपल बॉडीज आसता, पंचायत बॉडीज आसता, कलेक्टर आसता, हांच्या तकलेर बसून ही कामां करून घेवपाची. मिनिस्टराच्या तकलेर बसून कांयच जावपाचें ना. आनी आमी कितें, इंग्लिशीन एक म्हण आसा, बार्किंग ऑफ द रॉंग ट्री म्हणून. आमी कुत्रे बी मरता म्हणून तुमकां सांगता बार्किंग ऑफ द रॉंग ट्री म्हणून. तर खंयचे हांगा तुका कोंकणीन ताका एक दुसरी एक म्हण आहा की खरपाता खंय आनी खर्चिता खंय काय म्हणून. सो वॉट इज द पॉयंट इन जस्ट टॉकिंग अँड नॉट गोईंग टू द रायट पीपल. आनी तुमकां काय विमान घेवन वचपाची गरज ना, ट्रेन धरपाची गरज ना, बस धरपाची गरज, चलून तुमच्यांनी वचून सांगूं येता म्युनिसिपालिटी, पूण तें जायना.